खरें म्हणल्यार ती जी आमी पळयली मार्केट हे जवळ जवळ पोर्तुगीज टायमार म्हणजे 80 तरी वर्सां जाली त्या मार्केटाक त्या बिल्डिंगेक. पूण थंय पळयत जाल्यार थंय त्या बिल्डिंगेचे तशें कुडके पडना. पूण हे अर्द्यान सुद्दां न्ही ह्या बिल्डिंगेक चडांत चड 20 वर्सां जाली आसतली. पूण 20 वर्सां जावन हाजे वत्ता थंय कुडके पडटा, वत्ता थंय स्लॅब पडटा. ही बिल्डिंगूच डेंजरस ना जेन्ना लोक वता. कारण पळय एका सायडीन आसा आमचें पोन्ने मार्केट आनी ह्या सायडीन नवे भाजीचें मार्केट आसा. सो आतां हांवें सुद्दां पळयलां की खुबशीं बायलां किंवा कोणी येता ते तेवटेंतल्यान ह्या मदल्या वाटेंतल्यान क्रॉस करून त्या मार्केटान वता. कोणाचें वयर लक्ष नासता. झप करून एक येदोसो सुद्दां स्लॅबाचो कुडको सकयल्लो पडत कॉन्क्रिटाचो जाल्यार फक्त इजाच न्ही जाणटी बी बायल आसा जाल्यार मरूंक शकता. अशी परिस्थिती हांगा आसा. पुणून हाजें जें गांभीर्य आसा ते म्युनिसिपालिटीक तांकां पडिल्लें ना. तांकां खबर म्हणजे ते तकलेनूच घेना आनी खबर आसून संवेदनशीलता आमी म्हणटा पळय सेन्सिटिविटी ती खंय तरी ह्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांची ना जाल्या. कावन्सिलर जावं किंवा म्हापशेचो आमदार जावं. हांकां म्हापशेचो आमदार तर म्हाका दिसना. हांवें फाटीं सुद्दां म्हणलां खुद्दां की म्हापशेचो आमदार केन्नाच बाजारान येना. ताणें केन्नाच बाजारान पांय धरूंक ना. हांवें ताका पयरूय सांगलां आतांय तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता म्हापशेच्या आमदारान ह्या निमित्यान तरी बाजारान येवचो आनी अख्खो बाजार भोंवन पळोवचो. 1 तास घालय तुजो आनी अख्खे म्हापशे इंजिनियरांक घेवन भोंव. कित्याक ही जी बिल्डिंग्यो आसा हाजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडप ही आज अत्यंत गरजेचें आहा. म्हाका दिसना हे स्ट्रक्चर म्हणजे स्टेबल आसा कशें. म्हणून ते जीईसी किंवा खंयचेय गव्हर्मेंट जे इन्स्टिट्यूट आसा जे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडपाचें काम करता तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिवन हे बिल्डिंगेची सगळ्यांचे ऑडिट करपाची आज गरज आसा. आनी हांव मागता म्युनिसिपालिटी कडेन चीफ ऑफिसरा कडेन मागता. कित्याक आतां ते म्युनिसिपालिटी कावन्सिलरांक सांगून अर्थ ना. ते आतां इलेक्शनाच्या हातून बिजी आसतले आनी तांकां फक्त इलेक्शन जिखप आनी कितें हरप तातूंतच ते आसता इलेक्शनान. तांकां लोकांचें पडिल्लें ना. म्हणून हांव चीफ ऑफिसरा कडेन मागता. कारण तो गव्हर्मेंटाचो ऑथोरायज मनीस थंय बसला. हांव चीफ ऑफिसर जो आसा ताजे कडेन मागता की ताणें बाजारान टीम घेवन येवची आनी हांगा इन्स्पेक्शन करचें. आमदाराकूय एक लेटर ताणें करचें आनी आमदारा बरोबर इन्स्पेक्शनाक येवचें आनी हाजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडची. कित्याक हांगाच न्ही ती चोडणेकाराच्या फाटल्यान आमी पळय फाटीं थंय जेन्ना स्लॅब कोसळिल्लो सकयल्लो पोर्शन पडिल्लो आज जर पळयत जाल्यार ती जी चिमणी आसा फाटली ती ताजेर मावंड केल्ली आसा. म्हणजे फाल्यां जर तो स्लॅबाचो कुडको आतां पातळ उरला ते फक्त लोखंड दिसता आनी वयर ते तात्पुरते शेण सारिल्ल्या भशेन शिमीट आसा. फाल्यां ते पडटना अख्खी चिमणी घेवन पडटली आनी व्हडली दुर्घटना थंय जातली. म्हणून हांव मागता की हाजी बेगीनूच हे गांभीर्य लक्षांत घेवन चीफ ऑफिसरान तरी मार्केटान व्हिजीट करून हे जाग्यार घालचें. रात्री जाले रातच्या टायमार म्हाका सांगितलें पडत आसता हे आतां इतलेच पडले आज पयलीं एकदां पडले आनी आतां एक पडले. हय तकलीफ जायत आसा हे आतांक हे करूंक जाय. आतां म्युनिसिपालिटी बी तुमी सांगला म्युनिसिपालिटी घालून सांगूंक मेळटा सांगा खबर ना. हे बिल्डींग एक्चुअली पयलींची आनी सारकी बॅड कंडिशन आहा. हेजेर म्युनिसिपालिटी मेंटेनन्स बी करना एवरी इयर. कांयच करिना. तुमचे टॅक्स फारीक करता तुमी एवरी इयर. तुमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन मागणी कितें आहा? म्युनिसिपालिटी आसा तेंच्यांनी येवन हे रिपेरींग करूंक जाय तेंचे घेवन. आतां कांय ना कांय तेंच्यांनी करूंकच जायना तर कशें जातलें. पडत रावले तुमचे कपाळ पडले जाल्यार कितें जातलें. कितें म्युनिसिपालिटी कोणाक पळयतली. गिऱ्याक येता. हां म्युनिसिपालिटी कितें सांगता? म्युनिसिपालिटीन आमी आमकां हे रिपेरींग तरी करून हे करात कितें तरी ना. रिपेरींग करून तरी लोकांक हे करून सेफ करात इतलें आनी कांय नाका. तुजें नांव कितें? आमचे पेमेंट अभिजीत पेमेंट. बरें.